आमची अपुरबायेची गोंयची कोगुळ मानेस्त लोनाबाई हिका मनान धरून तुम्ही कॅसेट बाजारांत विक्रेक घाल्ली. आम्ही कोंकणीचेर कांयच करूंक ना, आम्ही जायतें गायलां. लोनाची पयली कॅसेट तुज्या पासत हांवें काडली. ही मोगाचो जो उर्राक मारुया, पावसाच्या तेंपार सगळीं त्या आल्बमांतली कांतारां, जायतीं 10 कांतारां सगळीं चडशीं कांतारां हिट जालीं. दुसरें आल्बम हांवें काडलो देणे 2011 हांवें काडलो लोनाचे. जे लोनाचे कांतार ताचे सारके ताचे आटाप जिविताचेर हांवें काडलेले आनी ते कांतार तेणें आख्ख्या संवसाराक मोडलां तेणी आनी बरें नांव कमायलें तेजेर. पयशे कमावंक म्हणून पूण नांव कमायलें आनी म्हाका तें जाय आसलें. सार टीव्ही चॅनल पळोवपी मानेस्तांक गोंयचे सृजन कार्यावळींत माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. तियात्र मोळावेले बऱ्यांतले बरे बरोवपी, गावपी आनी संगीतकारांचे गांठ भेटेंतल्यान आमी आमचे अपुरबायेच्या पळोवप्यांच्या नदरे मुखार हाडटात. आयज अशे भोवगुणी आनी यूट्यूबा वयल्या मायचें भांगार, काळजार बरयलां नांव, सांडलोली तिका आदी ह्या गितांनी आपलें नांव घडयल्ले एक गीतकार आनी गितां रचपी, IRS रँक ऑफिसर, आदलो असिस्टंट कमिशनर फॉर कस्टम्स मुंबय, मानेस्त नेविसबाब ओलिवेरा हांकां तुमचे भेटेक हाडल्यात. मानेस्त नेविसबाब, आमच्या कार्यावळीन तुमकां अनुनीत येवकार आनी नमस्कार. देव बरें करूं. नेविसबाब, तुमचो जल्म, भुरगेपणा वयले दीस आनी राय गांवचे खंयच्या वाड्यार तुमी सारले? हांव जल्मान इलेदारासोल हो एक सुपुल्लो रायतूरचो जुंव, सोरमोती उदक एकदम सोबीत गांव. ह्या गांवांत हांव जल्मलो. भुरगेपणार म्हणल्यार म्हाका भुरगेपणांतल्यान खेळपाचो चड उमेद, कांतारां करपाची चड उमेद. आनीक हांव आवर लेडी ऑफ स्नोज स्कॉलान शिकला. म्हजी SSC केल्या उपरांत हांव शिवगली कॉलेजीन म्हजें कॉलेजी शिकप केलां. तुमच्या घरच्या विशयी इल्ले विस्तारान सांगल्यार म्हाका आनी म्हज्या पळोवप्यांकूय आवडटलें आसलें. म्हाका 2 जाण भुरगीं आसात. व्हडल्या चेडवाचें नांव पेट्रा, धाकट्या चेड्याचें नांव मॅक्लन आनी म्हजी पोतीन मोनिका वास. आमी रावतात राय गानापोगा. आमी इलेदारासोल थंयची, पूण आतां आमी राय घर काडलां आनी राया रावतात. तुमचे भुरगेपणार आनी तरणाटे पिरायेचेर पांयपेळ खेळांतले खोपीत आसले खंय? तुमी मैदानाचेर मिडफिल्डर हो तुमचो रोल आसलो काय आनी कितें? ना, मिडफिल्डर. हांव मिडफिल्डर खेळटालो आनी म्हजें काम चडशें बॉल सप्लाय करप दुसऱ्यांक. जेन्ना हांव बॉल सप्लाय करता तेन्ना दुसरे गोल मारतात. सो हांव सदांच एज अ मिडिएटर फुडें खेळतात तांकां हेल्प आदार फॉवर्डांक आदार करपी आनी फाटल्यान बॅक आहा तांकांय डिफेन्स. सो म्हजें काम डबल 2 मिडफिल्डराचें. मुंबयत स्थानीक जाल्या उपरांत तुमी खंयच्याय पंगडाक खेळ्ळ्यात वा तुमची सेवा दिल्या? हय, हांव कस्टम्स टिमीक खेळ्ळां आनी खेळपाक लागून तेणी म्हाका जॉब दिल्लो. हांव तांकां अंडर स्पोर्ट्स कोटा जॉयन जाल्लो 1984 आनी हांव तांकां 20 वर्सां सुमार खेळ्ळो आनी मागीर म्हणून म्हाका जॉब आसलो. तुमी कस्टम्स सेवेंतल्यान हालींच मेकळे जाल्या अशें म्हज्या कानार गेलां. ते खात्यांत ऑलमोस्ट कितलीं वर्सां तुमी सर्वीस दिल्या? हांव 1984 जॉयन जाल्लो आनी सुमार 39 इयर्स हांवें कस्टमान नोकरी केली. मुंबयत 2023 हांव रिटायर जावन आनी सद्याक आतां हांव गोंयांत सेटल जाला. मुंबयत तुमी खंय आपलें बिराड करून आसले? आमी माटुंगा रावताले. आमची कस्टम कॉलनी तेतून रावताले. माटुंगा डॉन बॉस्को आसा थंय. तेन्ना तुमचो घर संवसार हांगा सोडलो
आनी तुमचो वावर धंदो बोमोय म्हणटोरी ह्या दोगांय मदलो वड्याचो समतोल तुमी कशें सांबाळटाले? हांव गोडये बॉम्बे रावतालो पूण म्हजें आख्खें काळीज गोंयांत आसलें. हांव 15 दिसांनी येतालो गोंया येतालो आनी 2 दीस रावता. सॅटर्डे संडे हॉलिडे आसा तेन्ना हांव कसलें पूण निमित्त गोंया येतालोच आनी मागीर हांव वयतालो. सो म्हाका गोंया येनासतना रावंक जायनासलें. म्हाका इतलो मोग आसलो आमचे गोंयचो. सो हांव येतालो आनी वयतालो. जायते जाणां म्हणटाले तुका बोमाय पणजे आनी मडगांव जाला. हय, हांव म्हणपाचें आसलें. म्हणटकीर जाता तितले फावटी तुमी गोंयांत येताले आनी परत हय. आनी मागीर तुमची फामील हांगाच गोंयांत आसली? फामील थिंगा आसताली, थिंगा आसताली. पूण आमी हॉलिडेयाक मेयाक आनीक ऑक्टोबराक आनीक क्रिसमसाक येतालीं आमी. आमी चडशीं बोमाय येतालीं. बोमाय गोंयचो मोग आमकां चड आहलो. चडशीं आमी गोंयांच येतालीं वयतालीं. तुमची गितां देखी रितीची आसात आनी तुमचें मुजग बसोवप किंवा चाल लावप दुसऱ्या परसूय तें म्हाका खूब वेगळें अशें दिसता. म्हणटकीर तुमच्या घोराब्यान कोणाची तरी तियात्र माचयेक सेवा लाभलेली? हय, म्हजो मामा दोग जाण माम ते पयले खेळ तियात्र करताले. सो आनी म्हजो एक कजन जासिंतो वातो आकाशवाणीर गायतालो. सो घडये म्हाका तांची हेरिडिटी येयली आसतली. गितां रोचपाची आनी चालूय लावपाची ही आवड तुमच्या भितर केन्ना आनी कशी निर्माण जाली? हांव ल्हानपणीचतान म्हाका कांतारां गावपाची चड उमेद आनीक हांव सुमार 72 हांवें पयलें 1972 हांवें पयलें कांतार घडलें. एक मारेकार एक्सिडेंट म्हूण आमच्या थिंगा थंय एक हिंदू आहलो आमच्या गांवांत, फकत एकूच हिंदू. ताचो चेडो एक्सिडेंटान सोंपलोलो. बरो एकावंटंट CA तेंचे हिंग वास्को वयतालो. तो ट्रकाक तेणी बायक मारून तो सोंपलो. सो तेन्ना हांवें तांचें कांतार घडलें आनी थंय ल्हान तेन्ना तें तियात्राक आमचे वाड्यान तियात्र जाताले थंय म्हणलोलें आमी. म्हणजे पयलें कांतार 1972 मारेकार एक्सिडेंट हांवें घडलोलें तेन्ना ल्हान सारको. हय, तुमी तियात्र माचयेर खंयच्या तियात्रांतल्यान पयलेच फावटी लोकांक दिसले? प्रोफेशनल हांव बोमाय प्रेम कुमारच्या तियात्राक पयलो हांवें प्रोफेशनल तियात्र केलो प्रेम कुमाराचो. ताचें नांव नो टायम. नो टायम म्हणटकीर तुमकां तियात्रांत न्हेसूंक टायम वो वेळ आसलो? ना ना, हांव चडसो कित्याक हांव म्हजे जॉबाक लागून हांव चडसो तियात्रांक वचोंक ना. कित्याक तेंचे तियात्र जायत आसतात टायमान. हांव थिंगा कोणाचें तियात्र बा आसल्यार कोणें तर गांवांत बा थिंगा कोण कोत्ता जाल्यार तेमकां आपयता जाल्यार कांतार एकूच तियात्र फेस्ताक बिस्ताक तेन्ना हांव वयतालो. हांव चडसो प्रोफेशनल हितूंक वचोंक ना आनी म्हाका टायम मेळनासलो. हय. Retro never goes out of style. When one performs new songs, audience inevitably always ask for the old favorites, and I second this. आतांचे चडशे गीतकार आदलीच कांतारां म्हणपाक समाधानी मानतात, पूण when it comes to you, तुमी एक आठवेच तरेची कांतारां लोकां मुखार हाडून ती आमकां दितात. म्हणटकीर युट्यूबा वयल्या ग्रेस सेरा एंटरटेनमेंट्स हातूंतल्यान आयकुप्यांची मनां तुमच्या कांतारांतल्यान आमी सगळीं भुलतात. म्हणटकीर भाशेच्या मोगान आनी भोक्तींतल्यान तुमी हें करतात जावं खरें. आयज पर्यंत सुमार तुमी कितले व्हिडियोज युट्यूबार करून घातल्यात? म्हजे हिसपान 33 व्हिडियोज हांवें युट्यूबार घातल्यात आनी थोडे केल्ले आसात आनी थोडी 20 कांतारां सुमार हांवें रेकॉर्डिंग करून दवरलेलीं आसात. ती फुडें घालतलो. आनी तुमचे ते व्हिडियो आसात ते म्हाका हेरां परस मातशे वेगळेशे दिसतात. एक तांकां स्टोरी लायन कशी आसता म्हणटकीर हें सगळें तुमी कशें करतात? चडशीं कांतारां जीं घडटा चडशीं सोशल इश्यूचेर चडशीं म्हजी फॅमिलीची चडशीं आनी सगळ्या सॉंगांक म्हजी मॅसेज आसाच. हांव मॅसेज नासतना खंयचें सॉंग बरयना. म्हजें एकूच जर तर 100 जाणांनी हें कांतार आयकलें तांतलो एकलोय तो सुद्दलो जाल्यार आपल्याक आपणायलें जाल्यार सो हांव म्हजें कितें काम कोत्ता बरयता तें म्हाका ताचो फळ मेवलो हें चिंतून हांव हें कांतार बरयतां. हांवें बेबी सॉंग बरयल्लें बरें सॉंग आनी तितून हांवें जायत्यो मॅसेजीस भुरग्यांक दिल्यात. हें सॉंग युथाक
होय. तुम्ही आयकलां आसलें बेबी सॉंग होय. हांवें जायतो डिस्प्लेसूय केला तें ड्रोन घालून ते चेडूं जीव दिता रियल स्टोरी ती आमच्या गांवचीच. सो हांवें जायत्या भुरग्यांक तितूंत हांवें जायते मॅसेजी घेतल्यात. म्हणजे प्रॉब्लम्स आहा, सगल्यांक प्रॉब्लम्स आहात, पूण यू शूड नो हाव टू सॉल्व युअर प्रॉब्लम्स. प्रॉब्लेम आसात पूण आमी बेश्टेच रावतात, पूण आमी सॉल्व करूंक वचनात. सगल्यांक प्रॉब्लेम आसात. जायतेच हांवें हें दिल्यात. म्हणजे कितें, लायफ इज अ स्ट्रगल. यू हॅव टू फायट. तूं झुजाक वयता, तूं फाटीं येवंक जायना. तूं फाटीं उरलो जाल्यार तूं मरतलोच, पूण तूं झूज आनीक मोर. तूं गोड जिखोवंक शकता. सो दीज आर द मॅसेजीस हांवें ते कांतारान भुरग्यांक दिल्यात. सो एवरी सॉंगाक हांव मॅसेज दिता. खंयच्याय प्रसंगाक जेन्ना तूं फुडें करून मुखार वेता तेन्ना तुका येस मेळटाच. आनी ताका लागून तर हांव म्हणटा तुमची कांतारां वा गितां चडशीं देख रितीची आसात. मायचे भांगार हें कांतार म्हजें आनी म्हज्या घरच्यांचे आवडीचें आनी तें युट्यूबाचेरूय बरें गाजलां. म्हणटकीर हे कांताराचो एक वेर्स आमच्या पळोवप्यांक गावन दाखोवशात? म्हाका उगड आसना, पूण हांव चोन म्हणो. मायन भरून डोल्ला दूद आपल्या पुतना जावन माय पोरक्यांक दूद दिता. मायन दवरलेले आयज लोक दूद पिता. परदेसांत मायच्या दुदाक शेता. तुमकां लागून आडान दवरला वेंग मारून. कसलो फायदो मायन इतलो सांबाळ करून. सांबाळ कोतेल्यात कोणा पूत पयसा सात बिराड करून. तुमकां दवरलेले लोक वतात चोरून. बेतां कोबार जायत म्हूण एक करून. हें सॉंग हांवें गोंयकारांक जो भायर वेतात, माय म्हणल्यार आमची गोंयची माय, ती माय न्हू, आमची माय न्हू, जल्माची माय न्हू. हांवें आमची गोंयची एक माय ती केल्या. आमी तिका सोडून वयतात, आमकां माय आशेता. सो बरी ती दूद दुसरे पितात. इट्स ए डिफरंट टायप ऑफ बरोवपाची ती हें आसता. सो हांवें तांकां लागून हें सॉंग जायते जाणांक लायक जालां तेंचें सॉंग. तो म्हजो सेकंड वर्स म्हणला तो हांवें. सो ताका मदल्या वर्सांनी आमची अपुरबायेची गोंयची कोगुळ मानेस लोनाबाई हिका मनान धरून तुमी कॅसेट बाजारांत विक्रेक घाल्ली. त्या कॅसेटीचें नांव आनी तातूंत कितलीं गितां आस्पावतालीं? लोनाची पयली कॅसेट तुज्या पासत हांवें काडली. तातूंत लोनाची 6 कांतार 8 कांतार आहलीं आनीक हांव 2 कांतारां म्हणटलो. सगळीं टोटल 10 सॉंग्स. ती कॅसेट CD ती सिनारी तांणी प्रोड्यूस केल्ली. आनीक तातूंत म्युजीक घातलें जुजिनो आनीक नॉमनान थोडी इंग्लीश टायप आसलेले ते नॉमनान वाजलेले. नॉमनान म्हाका जायतो सपोर्ट केला त्या आल्बमांत. चडसो ताणें भायर घेतला, म्हाका बरो हेल्प केला ताणी नॉमनान. आनीक ही मोगाचो जो उर्राक मारुया, पावसाच्या तेंपार, सगळीं त्या आल्बमांतलीं कांतारां जायतीं 10 कांतारां सगळीं चडशीं कांतारां हिट जालीं. हय, तेन्ना 2010 ती जावंक ना, आतां जाली ती. तेन्ना तो आल्बम तितले लोक घेनासले न्हू. आतां कितें, आतां विडियो दुसऱ्यान म्हणली आनी ती फेमस जाली. दुसरें आल्बम हांवें काडलो देणे 2011 हांवें काडलो लोनाचे. जे लोनाचे कांतार ताचे सारके ताचेर आटाप जिविताचेर हांवें काडलेले. आनी ते कांतार देणे आख्ख्या संवसाराक म्हणलां तेणी आनी बरें फामाद जालें तें देणे. तातूंत 12-10 कांतार आहलीं. तातूंत जुजेनोन म्युजीक घातलें आनी नॉमनान म्युजीक घातलें. तेणी सपोर्ट केल्लो. तिसरो आल्बम कार्नावाल म्हणलें हें हांवें दुसरे भाशेन सगळीं पॉप सॉंगां म्हाका जाय आसलें. लोना बारबी लोनान 8 कांतारां म्हणलीं आनी हांवें 2 म्हणलीं. तो आल्बम हांवें युथाक चडसो, कित्याक तितले सगळे फास्ट नंबर्स, डान्सिंग नंबर्स. आतां भुरग्यांक ते कितें आमची ती पयलींची कांतारां ते कोंता येनात. सो हांवें मातशें बदललें.
हांवें 2011 काडली ती हांवें सगळी तितून दुसरे ट्युन्स थोडे मॉडिफाय करून इंग्लीश ट्यून चडशे इंग्लीश ट्युन्स मॉडिफाय करून हांवें ती पॉप सॉंगां अशीं केली चेडवांक लोनांक घेवन चेडवांक घेवन आनी ताज्यान ती लायक जालें कित्याक बरे फास्ट नंबर्स ते डान्सिंग नंबर्स ते जायते नंबर्स हें जाले तातूंत कार्नवाल आल्बम्स सो हांवें 3 आल्बम लोनाचे काडल्यात लोनान म्हणजे टोटली 28 सॉंग्स म्हणल्यान हय आनीक एक सॉंग आमी केलां 29 सॉंग म्हजे फाटल्यान आमी रेकॉर्ड केलां 2 वर्सां आदीं पूण ते आजू पासून रिलीज करूंक ना आमचे थोडे टर्म्स एंड कंडिशन्स मातशे थोडी ताका लागून आमी मातशें दवरलेलें कडेन आसा तें सेटल जाल्यार म्हणटकीर हांव तें रिलीज करतलो म्हणजे बेगीनूच येवचें आसा तर आतां तिका सांगाताक घेवन मुंबय तुमी सुमार 16 दाखोवण्यो केल्यो थंयसर तुमकां संगीताचो सांगात कोणी दिलो आमी 16 शो केल्ले 16 शो 8 2010 आनी 8 2011 केल्ले एक वर्सान आमी हे केल्ले 8 शो सगळे 16 शोज नॉमनान केल्ले हांवें नॉमनांचे आख्खें फूल बँड हाडलें अख्खेंच ब्रास बँड सगळें नॉमनान केल्लें आमी सगळें थंयसर बोमय तुमकां हे सगळे म्युजिशियन बी गोंयच्यान व्हरचे पडले आसतले म्हणटकीर दुडवांचोय खूब भार तुमचेर पडला आसूं आमचो शो लोनाक लागून आनी कांतारां बरी हाडलीं कांतारां हांवें बरी न्यू कांतारां केल्लीं सगळीं लोनाक कांतारां बरयल्लीं आनी थोडी थोडी पोन्निल्लीं म्हणलीं हें करून तेणी सगळीं सुमार 6 कांतारां म्हणलीं आनी हेर म्हजी आनी आमचे सगळे हांवें गोंयांतल्यान सिंगर्स वयल्ले शो बरो हाडलो आनीक पूण शो फूल जातालो पूण आमचो कॉस्ट वाडटालो सो म्हाका 16 शोंक आमी आमचे पयशे 5 लाख सुमार आमी आमचे बोल्सांतले घालचे पडले पूण आमी ते पयशांक आमी जाणात आमी ते येवचे नात म्हणून कित्याक आमची तिकेट फकत 100 रुपीज आहली आनी तितले कॉस्ट येनासले सो आमी जाणात पूण आमकां म्हजो एक फ्रेंड आहलो इवन फेर्नांडीस तो म्हाका सपोर्ट करतालो तोय आपल्याचे थोडे पयशे घालतालो आनी आमी ते दोगांयनी मेळून आमी केल्ले पूण लोकांक शो एकदम बरो मानलो कित्याक तसलें बॉम्बे आल्फ्रेडोजा फाटल्यान तसलें बॉम्बे आनी चडशें जावंक ना दुसरे भाशेन लोक खुशाल जालो हय आनी म्हाका दिसता तुमचे भितर जेन्ना ती कला आसता ती भायर दाखोवंक तुमी खंयच्याय एक्सटेंटाक वचूंक शकतात इवन तो तुमच्या बोल्साक बुराक पसून पडल्यार तुमकां तितलें दूख लागना म्हजे लागीं मॅटेरियल आहलें पूण लोकांक दाखोवंक कसो दाखयतलो दुसरे म्हजे क्वेश्चन नात सो हांवें म्हजे लागीं जायते सॉंग बरयलेलीं आहलीं ती यूज जायनात म्हाका तें करूंकूच मेळना कामाक लागून सो एक बोमाय गोंयांत म्हाका करूंक मेळना म्हाका गोंयांत लीव जायी सो हांवें बोमाय केलो तो सो हांव थिंगा आतां म्हाका प्रॅक्टिसीक बा ताका बऱ्या पडटालें थिंगाचें करूंक आनी करूंक सो हांवें बोमाय केल्लो ह्या दाखोवण्यांक लोकांचो रिस्पॉन्स थंयसर कसो आसलो बरो एकदम बरो म्युजीक सारकें नमनान एकदम बरें म्युजीक घातलें पीपल वे व्हेरी हॅपी विथ द म्युजीक विथ नमन सारको बरें म्युजीक घातलें आनी कांतारां बरी हाडलीं मेदाल मिलोग्रोसा कुवेटचे दिनार माय ती माय आदी कॅसेटींतल्यान आपल्या कानाची बूक भागयलोल्याची गोवाय दिवपी आमकां आयजूय मेळटात म्हणटकीर ह्यो 3 भायर रावन तुमी मुद्रायलोल्या बाकीच्या कॅसेटींची नांवां सांगशात या मेदाल मिलाग्रोसा म्हजी पयली आल्बम 1984 हांवें ती म्हज्या काजरा दिसाक रिलीज केल्ली अशें 1988 आनी मागीर हांव फेल जाली सेकेंड आल्बम थर्ड आल्बम म्हजो माय माय फोर्थ आल्बम म्हजो कुवेटचे दिनार फिफ्थ आल्बम म्हज्यान रावंक जायना सिक्स्थ आमीग सेवेंथ बरें केल्यार एथ मागीर आमीग मागीर लोनाचे तुज्या पासत देणे कार्नावाल म्हणटकीर एकूण मेळून तुमी सगळे 11 आल्बम हांवें रिलीज केल्यात आनी बाजारांत विक्रेक घाल्यात हय हांवें करूंक ना तें हांवें चडशे दुसऱ्यांक रायट्स दुसऱ्यांक दिले कित्याक म्हाका टायम नासलो तो टायम नासलो हांव ते सिनारी दितालो नाजाल्यार गुरू म्हणटा ताका दिल्ले कित्याक ते म्हाका मार्केटींग करूंक म्हाका म्हजे लागीं जायनासलें हांवें ताका हांवें चडशे हांवें फकत जितले पयशे म्हणल्यार तितल्या पयशां तांकां दिल्यात म्हाका कांयच म्हणटा तितल्या पयशे दी तुमी फकत म्हजो रिलीज करात आनी मातशें सेल करात इतलेंच Whether it's a grand celebration or a simple get-together, every moment shines with us. Freshly baked, always delicious, your favorite cakes only at Mongini's, at over 70 plus locations across Goa.
Panaji, Margao, Mapsa, Vasco, Porvorim, and many more. Visit us today. Monjini's Cakes, magic every time. Transform your home with urban concept interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margao, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. एकोणशे 80तल्या काळांत तुमकां कांतार बरोवप गोडे एक कागदाचेर सोंपेपणी तुमच्यांनी उतरावून जातालें पूण त्या गितांक तुमी चाल कशी बसयताले हांव तेन्ना म्हजी डायरी आहली ती डायरीचेर बरयतालो कांतारां आनी ती म्हजी डायरी अजून पासून म्हजे लागीं आहात 2 आहात तुमकां दाखोवंक जाल्यार दवरल्यात हांव तेजे पळयता मागीर 2015 मागीर कंप्युटराचेर हांव करूंक जितली कांतारां हांवें कोत्ता ती म्हज्या कंप्युटरान आसात थोडी कांतारां म्हजे ते कंप्युटर आहली थोडी तो मातसो पिड्यार जालो थोडी कांतारां गेली म्हजी जायती मागीर लॅपटॉपाचेर हांव आतां सगळीं लॅपटॉपाचेर स्टोर करून दवरता आनी ड्रायवाचेर एक घालून दवरता सेव करता कित्याक ती आतां खूब सोंपेपणां आसा कितेंय दवरूंक कितेंय समज चेंज पासून करूंक जाय जाल्यार तुज्यान सोंपेपणी करूंक येता पूण पयलीं तितली सोंपेपणां नासली म्हणटकीर ताका लागून गोडे खूब लोकांक त्रास पडटाले जावं खरें आतां हालींच अब्रिलाचे 2025 चलत्या वर्सान तुमी तुमच्या गांवांत एक म्युजिकल शो घडयलो आनी हांवें खुबश्या लोकां कडल्यान आयकलां आल्फ्रेड रोज जसो घडयतालो तेच भाशेन तुमी तो म्युजिकल शो त्या लेवलाचेर केलो म्हणटकीर तातूंत खुबशी वरायटी आसली पॉप सॉंग किंवा इमोशनल लव सॉंग्स म्हणटकीर हें करपाक तुमकां कशें घडलें म्हजें एक सपन आहलें एक बरो शो करूंक गोंयां बोमायन कित्याक बोमाय जितलो लोक इतले तियात्रांक बा तितलो हें करता गोंया हांव जाणा लोक जायतो आसा आनी कितेंय केल्यार जातलो सो हांवें एक म्हजें सपन अशें एक बरो शो 6 म्हयने आदी हांव तयारी करूंक लागलो आनी हो शो म्हजे कजन लुईस ऑलिवेरा ताच्या सांगाताक अरावंड तेणी प्रोड्यूस केल्लो आनी आमी बरो डिस्कस केल्लो आमी स्टेज कोल्हापूरच्यान खंय हाडली बरे सावंड घातले बरी लायट्स घातल्यो आनी एका हेमांक बरे बरे आर्टिस्ट हाडले सुकुरिना काडले आमी बॅटिनाजा काडली इर्तारोजा काडली हेमा आनी जायते हिंगाचे हाडले लॉरी बिरी जायते हाडले सो म्युजीक हाडलें नॉमन आनी हें म्युजीक 10 बँड म्युजीक हाडलें आमी वायलेना घातलें सो म्हाका हें टोटल डिफरंट करूंक जाय आसलें आनी कांतारां हांवें बरी घडलोली सारकीच बरी पॉप सॉंग रॉक सॉंग मांडोस फोक सॉंग्स डिफरंट सेंटिमेंटल सॉंग्स कॉमेडी सॉंग्स वरायटी ऑफ सॉंग्स टोटल 21 सॉंग्स सारकी आनी सारकी बरे ट्यून्स वा बरे म्युजीक एकदम नॉमनान बरे भाशेन एकदम म्हणजे लागीं आहात एकदम बरें पॉप सॉंगां केल्लीं आमी चेडवां ती वंडर गर्ल्स म्हणून एक ग्रूप केल्लो ही चेडवां म्हजे बारीन लंडनाक घाल्लीं ते कंपिटिशन जाल्लें ताका गेली ती गोंयतान सो तांकां हांवें चूज केल्ली पॉप सॉंगां म्हणूंक आनी तांकां हांवें कॉस्ट्युम्स बा केल्ले ताका आमी तेच्यांनी 2 सॉंगां तांकां एकल्याक 3 कॉस्ट्यूम केल्ले सगळे 12 कॉस्ट्यूम जाले सगळीं ड्रेसां सो कितें करता तें लोकांक आनी हांव कितें कोत्ता तें म्हाका बरें करपाक जाय नाजाल्यार हांव करिना म्हाका मेवता तितून मायनस पॉयंट मेळोंकूच जायना सगळे प्लस पॉयंट लोकांक वाकोवना हांव सदांच नाजाल्यार हांव करना ते पूण हो शो लोकांक जायतो मारलो आनी हो शो हांवें म्हज्या गांवांत केल्लो चुयार थिंगा तितलो लोक ना पूण म्हाका जाल्लो म्हाका गांवचो मोग म्हाका म्हज्या गांवांत केल्लो जाल्लो हो शो तो राय तर केल्लो जाय वो मडगांवां केल्लो जाल्यार जायतो लोक जावपाचो कित्याक थिंगा कॅपेसिटी ना कांय ना पार्किंग ना कांय ना सो हांवें जुंयार केलो तो पूण लोकांक तो शो मारलो सगळे जण पळयतात ते म्हणटात असलो शो आमी चडसो गोंयां पळोवंक जायते जाण म्हणटात
बरो लोकांक मानतात तसलो. And it indeed turned out to be one of a kind. कित्याक तुम्ही केन्नाय कितें करता आसतना आसलोले नासलोले मन घालून भार घालून तुम्ही करतात. चोयना कितेंच एक पाट गेले म्हणटा तें हें कोता जाल्यार कितें बरें कोता ताका डिस्पेजूच लागता. आमकां सुमार 7 लाख सुमार लागले तो शो करूंक आनी तो फ्री शो. आमी कोणाचे कोणाचे पयशे घेवंक ना, डोनेशन ना, कोणी पॉलिटिकल कोणा मिनिस्टरांकूय आपोवंक ना, आमी कोणाकूच आपोवंक ना, फकत फादरांक आपयले. सो इट्स वॉज अ टोटली नॉन पॉलिटिकल शो. सो बरो लोकांक इतले बरो जालो. खुबशे लोक म्हणटाले, खुबशे लोकांक तुमचो शो तो मानवलो. कोत्तलो आमी. हांव चिंता एक शो हितूंक पाय हॉलान करूंक, सद्याक हॉलान म्हणून लोकांक दाखोवंक, कितलें कळोवंक आमचे लागीं हे भाशेन करूंक जाता. आनी कोंकणी पालकार अशें जावंक जाय, कितें न्यू, समथींग न्यू, लोकांक कितें न्यू दुसरेच भाशेन कितें दिसोंक जाय. सो तें म्हज्या मतीन आहा, पूण दिसपेज लागता जाय तो कितें करूंक चिंतात आमी केन्ना करूंक सोदता. सो आतां हॉल आतां मेळोना, नोव्हेंबराक बा कितें तेन्ना आमी करतले. एकूच शो चड करूंक जाय, कित्याक इतलो कॉस्ट तुज्यान चड शो तुका 7 लाख सुमार ताका वयता, जायना इतलो करूंक न्हू. आनी आमी कोणाचे लागीं चडशें डोमिनेशन मागोवंक आमी चडशे आमी तितले नाही करना. म्हणटकीर मडगांवकारांक एक आतां बरो शो पळोवपाक वो आयकुपाक मेळचो आसा. तर तुमी गीत बरोवप वो चालूय दिवप हें सगळें करता आसतना तुमच्या मनांत केन्ना तरी एक आदर्श किंवा रोल मॉडेल असो कोण आसलो? या म्हजो रोल मॉडेल म्हणल्यार मेलोडी किंग आल्फ्रेडोस. हांव ल्हानूच आसतना म्हाका ताचो मोग, ताची कांतरां म्हणल्यार हांव पिसो, हांव जेवन आसलो पासून ताची कांतरां म्हणल्यार हांव सारको धांवतालो. आमचे लागीं तेन्ना रेडिओ होते. हय. आनी अती मनाची गीतां दोळा फुडें वचून लोकांक शेजाऱ्या वचून रावप, थिंगा लूट जाताली, कोणा कडेन नासलें न्हू, धांवताले थिंगा सारकें. आल्फ्रेडोची कांतरां म्हणल्यार हांव पिसो. सो आनी सगळीं म्हजी कांतरां हांव जी म्हणटा चडशीं हांव तेजे कांतरांचेर हांव बेस कोत्ता. तेजी कांतरां घेता मॉडिफाय कर चडशीं, जे हांव सोलो जो म्हणटा चडशें तेजी तशी. सो हांव म्हाका दिसता आल्फ्रेडोजाक लागून हांव तेजे पावला आनी चलोन घोट हांव कांतरी जावंक पावलो आनी बरो कंपोजर जावंक पावलो. सो आल्फ्रेडोजाक हांव सुर्गीचे राज इज माय रोल मॉडेल, इज माय हिरो. तशी तुमची सगळीं गितां एका परस एक, आनी तुमचें आनीक एक गीत सांडलोली तिका, हे गिताचो एक वेर्स आमच्या पळोवप्यांक गावन दाखोवशात. चोवन मोडची. वय दुसऱ्या पासत वावुरपी आमचे मोदें कितलें आसत, दुसऱ्याचे चुरचुर करपी, दुसऱ्याक आदार दिवपी, भिजल्यार कितले दिसत, देवान आमकां जायतेंच दिलां, कितें केलां दुसऱ्या पासत. आमचे भाशेन सगळे नाचता, कितलें बरें केलेलें दिसता, थोड्यांचो वावर पळोवंक वचून चिरा बाजारान भितर, विजयवाडी म्हणटात थंयसर, पायटी मुळेले आसा एक जाणट्याचें घर, केन्ना मुंबय पावशी तर त्या जाणट्याक एक विजीट कर, ताचें दूख नियाळीत तर दोळ्यान दुखां भरत भितर, एकल्याची आयकतीस तर काळीज रडटलें भितर. हें सॉंग घडोवंक एक कारण आसा. आमची एक मिटींग आसली ते एका बिल्डिंगाक कोंकोली, ते एक बिल्डिंग कोंकोली बिल्डिंगा आमची मिटींग आसली. हांव संस्थेन बोमायचे संस्थेन आसलेलो, कोंकणी कला संस्थी आमची बोमायची संस्था यात्रेसांची. सो आमची मिटींग हांव मेंबर आसलो. सो मिटींग आसली थिंगा. सो हांव मिटींग गेलो. मिटींगेक वचोन हांव देंवतालो म्हाका सगळीं कितली जाणटीच दिश्टी पडली. आनी तेन्ना म्हज्या फ्रेंडांनी कोण जाणटी सगळीं ती, तो म्हणलो ही ओल्ड एज, आनी ओल्ड एज म्हणलो. आनी म्हाका मागीर बरयता ते म्हणल्यार ही ओल्ड एज आमचे गोंयकार सांबाळतात, हे करतात, आनी ते कांय पयसो पासून घेयनात पळय, आनी सगळे ते पयशे मोडटात गोंयकार आमचे. सो हांवें म्हणलें पळोवया
मागीर हांवें भितर गेलो हांवें टाटकन इतलो बरें वार कोत्तात हेंचे आमी कांतार कित्याक करचें न्हू मागीर हांवें तांकां सांगलें एक दीस हांव येता आनीक थंय जाणटे एक विजीट करता आनी दुसऱ्या दिसाक एका सुमार विजीट करून गेलो आनी तेन्ना कितें कांतार काडूंक म्हाका तांची स्टोरी जाय न्हू बेश्टे कांतार काडूंक जायना सो ते म्हणूंक लागले ते एकल्याची ते म्हणूंक लागले ते सगल्यांची एकल्याची एक एक स्टोरी आसा सो म्हाका जाय आसली ती स्टोरी कितें ते कांतारांक घालूंक हांव वेट केलो ती एक एक जाणटे फुड्यान गेलो ती आपली स्टोरी सांगूंक लागली ती सांगूंक लागली आपणाक चेडूं आमची भुरगीं चेडूं म्हाका एअरपोर्टार वयलें चायना वता म्हूण आनी म्हाका एअरपोर्टार सोडलें आनी चायना गेलें ताका तें घर विकूंक जाय आसलें इतलीं भुरगीं दुसरें म्हाका सांगलें म्हाका सोनयेन भायर घातलो आनी रस्त्यार उडयलो कित्याक ताका तें घर दुसऱ्याक भाड्याक दिवंक जाय आसलें सो एकल्याची स्टोरी म्हाजें सारकें काळीज हें जालें हांवें एका सोमनान तांकां सांगूंक पसंद ना हांवें कंपोज केलें आनी तांकां धाडलें ते एकदम हें जालें ती कमिटी आहली ती त्यामुळे मागीर मिनीन बांदाराचो हें आहलो थिंगा शो आहलो आनी तेंच्यांनी केल्लो इन एड ऑफ दॅट पार्टी होम सो हांवें तेंच्यांनी म्हणलें तूं म्हणटलो हें कांतार हें मिनीन बांदाराचें हांव म्हणलें म्हणटा तेणी मिनीन बांदाराक परमिशन घेवन तियात्राक म्हणलें आनी तांकां सगल्यांक हांवें तियात्रांक हाडलें थिंगा आनी तांकां सगल्यांक शाबासकी दिली लोकां वजीर इतल्यान बरो भार केला म्हूण सो आनी ह्या कांतारान जावन तांकां जायतीं डोनेशनां येयलीं आख्ख्या लोकांक संवसाराक गेले आनी तांकां जायतीं डोनेशनां ते म्हाका सांगूंक लागले जायतीं डोनेशनां येयलीं म्हण आमकां तुज्या कांतारा वतीशी पूण तांचे हांवें एक पयसो पासून घेवंक ना हांवें म्हजें ओन रेकॉर्डिंगाक सगळे पयशे स्टुडियोचे हांवें अशें ओन पयशे म्हणले चडशीं जशें म्हणलां तशें तुमची गितां रिती देखीची तुमी हे सगळे कांतार घडटा आसतना विशय खंयच्यान सोदून हाडटात ताचा जशें परी तुवें ओल्ड एज होमाचें सांगलां तें तुमच्या चालत्या जिवितान तुमकां मेळ्ळें पूण हेर विशय तुमी कशे सोदून काडटात चडशे कितें घडलेलेंच अदरवायज साम सोशियल इश्यूज हांव धरतां म्हणजे चडशे सोशियल इश्यूज बेबी काडलें तें म्हणटा घडलेलें चडशे सोशियल इश्यूज कितेंच पांय बेबदो जाल्यार केली हांवें कांतारां पांय बेबदो जाल्यार भुरग्यांक कितें जाता भुरग्यांचो फुडार कितें जाता जायतीं कांतारां घडलेलीं आसात हांवें तशें पासून करूंक ना 2-3 कांतारां तसलीं घालता जायतीं कांतारां हांवें करपाचो आसा आजून करूंक ना चडशीं दुसरीं कित्याक चडशे विशयाचेर सोशियल विशयाचेर हांव करता चडशें आतां कामांतल्यान निवृत्त जाल्या म्हणटकीर वेळूच वेळ आसतलो आतां जायतो वेळ मेळटा आतां हांव फूल डे ताकाच सॅक्रिफायस हें करता ताकाच घालता सकाळीं बसता हय म्हणजे तो एक म्हजो एक टायम पास असो बरें दिसता कितें करूंक बरें कितें आनी बरें जाता कित्याक म्हाका आनी कामाचें कांय पडना थिंगा कितें तेन्ना काम करतालें म्हाका दिसभर काम करून रातचें कांतारां करूंक करताली आय वॉज टायर्ड जातालो आनी मागीर रातचें करून जायनासलें तितलें जायनासलें आतां हांव टोटली फ्री सो आतां बरयता हांव जायते कांतारां बरयल्या आनी जायत्या जाणांक दिता हांव जायते जाणां बरोय म्हणटात म्हाका कांतारां न्यू भुरगीं बरोय म्हणटात कांतारां जायते कितलींच हांव डेली बरयता आतां कोणाक ना म्हणना बरयता हांव कोणाचे चडशे पयशे कांतारां घेयना म्हणटात तीं दिता काम कोणाक थोडो केन्ना दिता पूण हांव चडसो हांव पयशांक लागून कोण ओके हांव बरयता ताका म्हणटकीर आतां आयकुप्यांक खुबशीं गितां युट्यूबाचेर मेळत आसतली हय मेळटली डिस्प्ले जाता जायतो ती करूंक हांवें सद्याक 31 केले डिस्प्ले जाता एक सॉंगाक 20,000 लागतात आनी युट्यूबाचेर कांय ना कांयचेय ना हांवें 5 लाख सुमार म्हणल्यात युट्यूबाचेर काडून 50,000 कितें येयल्यात म्हाका बस युट्यूबाचेर ते व्यूसूय तितले जायनात तितले न्हू तितले जायनात तितले सो ओके तुमी वेगवेगळ्या संगीतकारां बरोबर गितां गायल्यात तुमच्या सुमार फाटल्या 30 वा 35 वर्सांच्या पयणांत खंयच्या कलाकारां बरोबर वो खंयच्या गितकारा बरोबर गितां गावन तुमकां समाधान मेळ्ळां हांवें क्रिस पेरी बारी एक आल्बम काडलेलो 1990 माहिती आनी तो एकदम हिट गेल्लो एकदम हिट कांतारां बरी आहलीं आनी म्युजीक ताणें एकदम बरें घातलें ताचें म्युजीक म्हळ्यार तो सांगूंक नाका पूण आमी पयशेय जायते म्हणलें ताका तेन्ना कित्याक आमी 12 दीस सारकें रेकॉर्डिंग केलें स्टुडियोक एकूच कांतार एकाच दिसाक इतले म्युजिशियन आहात 12 दीस म्हळ्यार कितलो कॉस्ट म्हाका 5-6 पूण आल्बम येवपाचे
तो एकूच आल्बम येयलो म्हाका पूण ओके पयशे जायते गेले पूण हांवें म्हाका कांय मेळोंक ना तेजेर वयल्यान म्हाका लूज कोण प्रोड्युसरान म्हजो तेणी फकत 10,000 कितें गेलो तो म्हाका हांवें कितले 40,000 सुमार म्हणले त्या तेंपार 1990 प्रोड्युसरान म्हाका तितले दिवंक ना पयशे तेणी फकत 10,000 दिल्ले म्हाका तेन्ना कित्याक तेन्ना ते म्हणटा तितलेच आमकां चड दिवंक तुजी कॅसेट बरी वो ना आमकां तितले दिवंक जातात 10 कित्याक कोंकणीचो तितलोच आहा मार्केट हय अशें म्हणून लागलें आनी ते चडशे पयशांक लागून कोण नासले हांवें म्हणलें तूं फकत हो आल्बम बरो सेल कर बस आमकां नांव मेवलें पुरो आनी म्हाका मेवलें तें नांव बरें नांव कमायलें तेजेर पयशे कमावंक म्हणून पूण नांव कमायलें आनी म्हाका तें जाय आसलें हांवें कोंकणीचेर कांयच करूंक ना हांवें जायतें गायलां तें हांवें म्हज्या उक्तेपणी सांगता हें फोट कांय ना हांवें जायते पयशे म्हणल्यात कोंकणी कितें कांतारां करूं ओके तुमची कांतारां आयज युट्यूबाचेर खूब गाजतात जावं हेरांनी तुमचें कांतार घेवन तें आपल्याचे भाशेन चालीक लायलां हाचेर तुमकां कितें म्हणचें आसा हय म्हजें मोगाचो जो एकदम पयलें लोनान म्हणलेलें तें मागीर तें 7 वॉट्सान तें बरें फेमस केलें 7 वॉट्सान आनी तांकां शाबासकी कित्याक तांकां लागून तें कांतार हांव अदुकूय फामाद जावंक पावलो तें म्हज्यान सांगूं जाय तें एक बरें पूण एकूच तेंच्यांनी अशें नांव मेन्शन करूंक जाय आसलें क्रेडीट दिवंक जाय आसलें कित्याक गावपाचें तें ताणें करूंक ना उपरांत ताणें गायलें तें भितर गायलें तें भितर चडशें कोण पूण अशीं जायतीं जाणांनी कांतारां म्हणल्यात म्हाका दिसता कितें हांव कोणाकूय प्रॉब्लेम हें करना म्हणत हांव जितलो तुमी म्हणटा तितलो खुशाल कित्याक आमची कोंकणी मायभास उंच सोदता म्हणून दी पूण इतलेंच फकत एक आमकां सांगात आमी म्हणटात म्हण आनी आमी परमिशन तुमकां दितात म्हणून इतलेंच कोणें बरयला ताका श्रेय फावोच आमकां तुमकां पयशे कांय नाका तुमचे पूण एटलिस्ट तें क्रेडीट कोणें बरयलां तें घातलें जाल्यार आमकां मातशें एक मान आमच्यान उंच करूंक जाता जायते जाण आल्फाबेटाचीं कांतारां म्हणटात आनी म्हणटना ते इम्प्रोवायज करतात म्हणजे ते ट्यून ताजो आहा तो मॉडिफाय चेंज करतात इम्प्रोवायजेशन जायना तूं तो लिजंड तेजी कांतारां तुवें चेंज करूंक जायना नाजाल्यार तूं तुजी कांतारां म्हूण हो एक इन्सल्ट आसा तांकां घोट्टेल्यांक हें जावंक जायना हें जायते जाण कोत्तात हें म्हाका जाल्यार लायक जायना दोळे दिपकावपी वावर करून आपलो फुडार घडोवंक सोदतल्या फुडले पिळगेक तुमच्या मार्गदर्शनाची 2 उतरां सांगशात पिळगेक म्हळ्यार हांव चड खोशी भुरगीं जायती इंट्रस्ट दाखयतात आनी मागीर पायी तांकां जाय तो सपोर्ट करता आनी हांव म्हजो जितलो सपोर्ट हांवें जायत्या भुरग्यांक कांतारां दिल्यान जायत्या भुरग्यांक कांतारां ते म्हाका सांगतात हांव बरयतां तांकां हांव तेंचे पयशे हांव चडशे घेयना पूण बरयता पूण म्हाका जाय ती बरी सिंगर्स जाल्लीं पूण एक आतांची भुरगीं शिकलेलीं ती पालकार मोबायल घेवन कांतारां म्हणटात हें सारकें ना कांतारां बाय हार्ट जावंक जाय तूं प्रोफेशनल असो कांतारां म्हूण दुसरें स्टँडाचेर 2 म्हणटात टॅब स्टँडाचे लिरिक्स 2 म्हणटात हें सारकें ना स्टेजीर तुवें म्हणूंक जायना लोक आसता तुवें बाय हार्ट म्हणूंक जाय आदलो लोक शिकनासलो ते बाय हार्ट म्हणटाले तुमी आतां शिकल्यात तुमच्यांनी बाय हार्ट करूंक जायना हें म्हणजे न्यू टॅलंट जीं भुरगीं आसात तांकां एक मागणें शिकात कांतारां ओके कांतारां शिकात आनी तुमकां फ्युचर जायतो आसा हें पालक आतां पोन्ने आहा ते वेतले तुमचे हातान आसा तुमी हें पालक सांबाळूंक जाय तुमच्या जिणेंतलो प्रवास खणटा तितलो हाताक चड लागत आसा तुमच्या जिणेंतलो प्रवास तुमी आमकां सांगलो तुमचो मोलादीक वेळ आमकां दिलो आनी आमी तुमच्या सासणांत उपकारांत उरलीं सार TV कडल्यान ही तुमकां एक सुपुल्ली भेट देव बरें करूं तुमकां तुमच्या चॅनलाक ही म्हजी तुमी इंटरव्यू घेतलो म्हूण आनी हांव सदांच म्हज्या काळजान तुमचो उपकार आसतलो सदांच मानेस्त नेविसबाब हांव ही मुलाखत सोंपयतां आनी हांगाच थांबतां मानेस्त पळोवप्यानो ही आयची एपिसोड थोडीक पावन सोल्ल्या अशीच आमी तुमचे भेटेक येत आसतलीं तर चुकयनासतना
पळयत रावात आनी हेरांकूय पळोवंक हुस्कायात गोंयचें सृजन. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.